दिवचल मुस्लिम वाडा वाठारांत मस्जिदीन चोरी जाली। चोरांनी दानपेटी फोडून पैशांचेर हात साफ केले। पळयात पुराय बातमी। राज्यांत चोरयेच्या प्रकरणांनी वाड जायत आसा। सोमारा सांज वेळार दिवचल मुस्लिम वाड्यार मशिदीन चोरी जाली। चोर सुशेगाद मशिदीन भितर सरलो आनी दानपेटयेंतले पैसे काडले। चोर सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांत कैद जाला। पुलीस फुडलो तपास करतात। पुलिसांनी वाठारांत पुलीस गस्ती वाडोवची, थळाव्यांचे गाराणे। वर्सां तशेंच आसा, केन्नाच असले प्रकरण घडोवंक नाशिल्लें। पण एकटो भुरगो येयलो ते दिसा आनी तो हे दारान येयलो मेन डोरान ओपन केलें। ताका हे लॅच कशें आशिल्लें तें उगडलें तेणें पयशे भरले आनी इवन इवनिंग टायम तो 7:50च्या सुमार म्हाका दिसता इवनिंग। त्या टायमार अशी आमचे वयर क्लास बी भुरगे ल्हान ल्हान भुरगे त्या क्लास चालू आसता। संडे आशिल्लो तेन्ना भुरगे नाशिल्ले, हांगा सामसूम आशिल्लें, थंड आशिल्लें। तेन्ना हे प्रकरण घडलें। अशें प्रकरण घडचें न्हय, कित्याक ल्हान ल्हान भुरगे सुद्दां मस्जिदीन येता आनी ही चोरी असली हे फोडपाची ही फर्स्ट टायम घडलेली आसा म्हाका दिसता। तेन्ना कॅमेरान सुद्दां ते जालां आयडेंटी, हे कॅमेरान येयला तो व्यक्ती भुरगो कोण तो। म्हाका दिसता चड न्ही, तो 20 वर्साचो आसता, 20-22 वर्साचो आसता अशें दिसता म्हाका। तरी आसतना आमी हेजे फुडें काळजी घेवंक जाय, कित्याक तो भुरगो हांगासरलो लोकल म्हाका दिसना आयडेंटिफाय जावंक ना। पुलिशेनूय येवन प्रकरण तेंचे हे चालू आसा, इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा। तेन्ना आमी परत एकदां मागता पुलिशे कडेन सुद्दां की हांगा गस्त घालपाची, कॅमेराज लागलेले आसा। आमचे प्रेमायसीसार मस्जिदीचे आसा, प्रेमायसीस कमिटीन तेंची दखल घेतलेली आसा, कॅमेरा सगळे लायल्ले आसा। ताका लागून तो भितर कॅप्चर जालो, नाल्यार रातचो बी जालो जाल्यार रातची चोरी जाला म्हूण सांगूंक शकताले। अनफॉर्च्युनेट पयलीं खेपी अशें जाला की आमच्या देवळान पेटी फोडल्या। कित्याक आमच्या देवळान अशें आहा की आमी हांगा कोणाक रिस्ट्रिक्ट करूंक शकना। कोणी आमचे लोक आहा, मुस्लीम आहा, गांवाच्या भायले सुद्दां आहा, ते इजिली भितर येता। पण आमकां कशें कळटलें की हो मनीस खंयसरलो, हे करलो, इवन ही इज फ्रॉम आवटसायड, भितरचो न्हू, हांगासरलो न्हू, आमचे तेजेर कांयच रिस्ट्रिक्शन ना। पण आतां अशें दिसता की म्हाजें मान्य आसा की आमकां एटलिस्ट एदी व्हडली आमची मस्जीद आहा आनी अशें इन्सिडेंट जाता जाल्यार एक आमकां सेक्युरिटी दवरपा पडटलो। कित्याक आमचे गांववाले हे करूंक जावचें ना तेंचे कडेन, ताका धरपाचें हे करपाचें। पण हांव मागता की थंय एक सेक्युरिटी आमकां जाय, हाका जाय पडटली। आमची प्रॉपर्टी खूब व्हडली आहा, बिचोलीची प्रॉपर्टी सगळे गोंयान जास्त प्रॉपर्टी आमची आसा। मुस्लिम वाडा जमातुल मुस्लिमीन आझाद जामा मस्जिदचो सेक्रेटरी बालाखान गोरी आनी हे आझाद जामा मस्जिद एक इन्सिडेंट हांगा जालो तो व्हेरी अनफॉर्च्युनेट आसा आनी अशें जावपाक जायना अशें दिसता। हो इन्सिडेंट जाला पळय तो हांगाच जाल्लो आसा आनी हो एंटायर असो मनीस आसा म्हाका दिसता की तो सगळ्याक वचून ह्यो चोरयो करीत आसा। तेन्ना आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की हे इन्सिडेंट अशें जावपाक जायना। ही मस्जिद आसा पळय ती प्रे करपाची आनी हांगा रेस्ट्रिक्शन कोणाक ना, कळ्ळें न्हय, रेस्ट्रिक्शन ना। हेजो तेणें हे घेतलेलो आसा, चान्स घेतला आनी हांगा जे आमचे फंड आसले पळय, फंड जे गोरगरिबांक आमी डोनेट करता लोकांक, ते तेणें चोरून व्हेल्ले आसा। आनी हे आतां हायली टॅक ही हे आसा, मस्जिद आसा आनी सगळे कॅमेरा आसा आनी पुलिशेन सगळे कवर अप केल्ले आसा। आनी म्हाका दिसता की पुलिसूय आमकां कॉपरेट करीत आसा आनी ते हे इन्सिडेंट फ्युचरान जावपाक जायना हे आमी इनिशिएटीव घेता। आनी म्हाका दिसता पुलीस आमकां हेल्प करतले आनी ताका त्या चोराक बेगींतल्या बेगीन धरतले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।